नमस्कार मिंगेली मोगाची गोंयकार बाबूयणा सगळीं तुमी कशीं आसा सजमतां रचणार बापाच्या आशिर्वादान सायबीण मांयचे सांता भक्ताचे आनी गोंयचे साहेबाचे हे आशिर्वादान एकदम बरीं आसात म्हणून आनी डिसेंबराचे 3 तारखेर गोंयच्या साहेबाक उगतो कोत्ता निमणे पावटी कोणाक वसोंक मेवता तांणी वसोन भेट कोरची कारण दुसरे पावट दुसऱ्या वर्सा हेज्या फाटल्यान 10 वर्सांनू उगदो कोचचो न्हय लायफ टायम एकूच पावट मेवता म्हजी मोगाच्या भाव भयणां सांगता जायतो लोक बाबडो वयता आनी विस्वास दवरता गोंयच्या साहेबाचेर आयज पासून कसली तुफानां मोडां उपरासलो न्हय आमचे गोंयांत कारण गोंयच्या साहेबाचे उद्देशी हेजे फुडें कितें जातलें तें कोणाच्यान सांगोंक जायना आनी आमी मनशांनी पातकां चड केल्यात आनी पातकां वाडत आसात हेच कारणाक लागून घडटा धर्माचेर तेजेर आमी उलयतात हे धर्म बरम सगळे केले ते आमी मनशान केले देवान करूंक न्हय भेदभाव करतात एकवटान जियेना आदी आसलेलें सगळीं एकामेकाचे मोगान एकवटान सारताले पूण आतां तशें ना ह्याच कामाक लागून आमकां भुरगेचपणार मरण बा येता हेका लागून जायते एक्टिविस्ट जावं कोण कोणूय व्हिडिओ करता गोंयांत कितें जाता पोट फुल जालें आनी कितें जालां अशें तशें जाता उलयतात पूण तुमी फकत बोवाळ मारपाकूच हातीन कांयच करूंक जायना जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना बऱ्या मनशाक विचून काडून तुमचे लागीं जायना आपणा जाय तेका वोट करतात वयतात आनी फाटल्यान मागीर परतून भोगतात भोगून फायदो ना करून दाखोवपा जाय दुडवांची नोटां घेतात आनी मागीर कोणाक वोट करतात देखून हांवें तें सोडून दिलां गोंयचे पासत गोंयचें कितें जाता जावं कोणाची घरां मोडटा जावं फोंड पडटा तें हांवें सोडून दिलां कारण तुमी पयलीं सरकार सुदरतलो जाल्यार गोंयकारान सुदरोंक जाय 10 जाण समज आहाय तितून 3 जाण जरी तर हे पार्टी सपोर्ट करता जाल्यार 3 जाण तीच वयताय 3 जाण ते वयताय इक्वलान वयताय मागीर केसो फायदो तुमची पासत आमी कोण फायदो केसलो सरकार अपमान करून फायदो ना सरकार आपणे कायद्याच्या कित्याक सरकार तो लॉटरी भाशेन येयना तुमी तो वोट कोन्न निवळायन हाडटाय बरो मनीस मू तुमी निवळायन हाडटाय आनी मागीर तुमगे काम करून तेदो तो बरो मनीस न्हू सारकें आतां भोगीत रावाय तुमच्या फाटल्यान आमी आमगेलो टायम पेडा करून फायदो ना आमी आमगे सुसेगाद काम करपाचें खावपाचें जेवपाचें आमकां तुम पोसपा न्हय ना म्हूण आमकां तो सरकार पोसपा ना आमगे कामायन आमचें पोट भरपा तें भरपा पडटलें कितें जाता तें अकबर रावन पळोवपाचें कित्याक गोंयकारांची आतां विस्वास ना कितें करून थोडे गोंयकार आहाय हे पार्टी सा ते पार्टी दुड मेवत न्हू धांवताय जाल्यार केसो गरज तुमकां पयलीं सुद्दां एक वोट ना तुम गोंयकारान पयलीं एक वोट कराय आनी तेन्ना गोंयची बरेंपण जातलें ना केन्ना बरेंपण जावपा ना अशें रस्त्यार प्रोटेस्ट करतले कितें हें जालां तें जालां तुम फकत तें भोगपाक बोवाळी मारपा उरले हेजी आसा तेजी तुमकां आनी दीस रात निदानीपण तुमकां फकत उठलो सरकार आनी बीजेपी गाठी हेची म्हूण बोल्ला पूण तेची बीजेपी गाठी पळ म्हणटाय तेजी लाळ लेवपा भोंवताय थोडे हाय ते सगळ्यांक म्हणा थोडे हाय ते बीजेपी गाठी म्हणटाय तेच बीजेपीगे लाळ लेवा भोंवताय आनी तेचे मनीस तेंका निवडायन हाडटाय जाल्यार तुमच्या फाटल्यान आमी कित्याक बसलीं तुम पीस जालें आमी पीस जाल न्हय तुम जालें पिशीं दीस रात फकत ते व्हिडिओ केले TRP वाडयले आपणागे आनी कितें केलें जालें जखमार म्हणपाचें हांवें जाल्यार सा सोडून दिलां कोणाचेर उलोवपाचें कित्याक सगळें चयलें इलेक्शनां बसोवन चयलें आमगेले हातले आमगेले जेतले आमगेले पितले आमकां एक शिकून येतले दुड मेळटाय तेची धांवताय तुमचे विस्वास आसता जाल्यार पयलीं एक वोट कोराय गोंयकारां एक वोट कोराय हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भेदभाव करूं नाकाय पयलीं तो एक वोट कोराय आनी मागीर सरकार बरो न्ही म्हूण सांगाय बरो मनीस निवडायन हाडपा वसाय दुड मेळटाय म्हूण धांवले आतां तें सगळें सोडून दिलां हांव पयलीं चिंत्तालो पूण हांवें सोडून दिलां हांवें खूद इलेक्शनां बसोन उबो रावन हांवें चिंतिलां बेश्टो उलयना हांवें इलेक्शनां उबो रावन बसोन चोयन येयलो हांव कारण विस्वास ना तुगले मनीस तूं जगात घेताय जाल्यार तूं केसो गरज तेंका सपोर्ट करपाक
पोंडी रस्त्यार होण मोळे मरे पोंडी रस्त काबार जाल मरे काबार जायली कोण मरपा हा तो मरतलो तुज जीव गेलो मरे तूं मर तूं वचेकल झगड आमकां गरज ना तुका सपोर्ट करपा रस्त्या होण पळय आनी कितें होण पळय पोंडी रस्ता कोसळून शेवाळे पासून काय नेस्तादीस क्रॉस पासून केलो जाल्यार कोता ब्रिज पासून मोण उडयत जायत कोता येता आमी त्या ब्रिजाचे वयत जाल्यार त्या रस्त्याचे वयत जाल्यार आमी टॅक्स सारी कोताय टॅक्स सारी कोताय हुंकोट आसनाय जाल्यार आमकां केसो गरज तुम कितले सांग दुकोर चिकला लोळपानी आडी बंद करून 2 वर्स पासून दवरल्यार मागीर सोड जायत ते तिकोर दुकोर तेच चिकला लोळता तेश कोन थोडे गोंयकाराय ते शेरपणां लोळपाचे बोटिंगा टायमार लाड हापा भोंवपा तेगे मासा कुडके जावं सँडविच्यो जावं सोरपिपा शिंबऱ्या नोटां आजुरा नोटां घेवपा तुमी आनी बीजेपीचो त्याची बीजेपी चोत पळय त्याचे पयशे खाच्या मागीर लेंबडे खाच्या तुमी इलेक्शना टायमार भोंवताय आनी मागीर त्याचे मनीस निवडून येयले म्हणटरी सुण्या मातशें भोगताय त्या निवडून नग बरें आसताय तें फरक पडना तुमगे तें उलय की तेंकां तें फरक पडना पूण तुमी सांगताय तुमी पिश लागता मेंटल जाताय तुमी रस्त्यार येताय थिंगा तुम पय सुधराय आनी मागीर दुसऱ्या सुधरपा पळय आमी तुमच्या हाडल्या भोंवन तुमकां सपोर्ट कोन्न आमी तकोले एक वाघ गेलो जायत एकलो मनीस गेल्या भिरांत दिसता जायत गेलो जायत त्या भिरांत दिसना वाघ भियोन जाता तेशको जावपा जाय आसलें आमकां गोंयकारां मदें एक वोट जावपा जाय आसलो पूण तुमकां एक वोट ना जाल्यार आनी गोंय सुदरता कशें हुंच पयलींचे 2010 20 व्हिडिओ काटाय तितूले एडिट कोताय आनी लोकां चाळून घाताय थिंगा आमी चाळनाय तुम जाल्यार पिशी तुमकां कोता इश्यू करपाचो तुमकां आनी कांय जावपा ना हाल तुमकां तेणी मिनिस्टरान बीजेपीचे आड चिवोन तो चिकना उडयलें जायत तुमी तें खावपा धांवपा मनीस पूण आमी तेसो मनीस न्ही चिवलोले उश्टी आमी खावपा धांवपा न्ही पूण तुमी धांवताय थिंगा वीट येयली म्हाका तुमची तुम कितलें सांग तुम सुदरपा नाय म्हाका जाय कोण व्हिडिओ धाडटा हे जेवलय ते जेवलय गोठ्यां बांदलो बैल न्ही तुमची भाशी तुमकां ती लाळ मेळटा सोऱ्या बाटली मेळटाय हांव तेसो मनीस न्ही हांव म्हगे कोश्ट करून गांबार खावपा मनीस दुसऱ्यांक सांगून हांव व्हिडिओ करपी मनीस न्ही हांव खुद म्हाका दूख जाता म्हगे गोंयकारांक दूख जाता तें हें कोता पूण आमी भायले गांव जावं खूंय आहाय ते बावडे चेंज जाले कारण कितले सांग तूं गोंयकारां पांय पड तें कितें कर कितें बरें चिकन मटन बियरां घाल तितलो गो तिगे कॉप सोरो जावं चिकन मटन मेट तितलो गो देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच हांव सपोर्ट करता तुका आनी मागीर हाटल्या वचोन मागीर तेगे मिनिस्टरांगे लाळ लेवपा मनीस खुद म्हगे गांवचे मनीस त्याक सारकें सोऱ्यान नावयले जेवण दी नावयले कंटिन्यू 15-20 दीस त्याच मनीस एक दिसा कोण जेवण घात थिंगा सुण्या जेवण घाताय पळय तें जेवपा धांवले आनी 15 दीस हांवें त्या सुण्या पुसता तेश पासून पोशिलो आख्खो दीस मुजे हाडल्यान भोंवडायलो वयल्यान पगार हारी केले 800 आनी तो कितें म्हणल्यार सुणो दुसऱ्यागे जेवण जेवपा पावलो आतां त्या मिनिस्टर त्याक सपोर्ट कोताय आज जेवणा खाणा पातीचेर येताय तेगे देरा हे बाराची त्या बाराची कोणू आपणा कप घातो काय म्हूण पळयताय आनी तो कोण मनीस एंटेनी आमगेलो चांदोचो एंटेनी म्हणलो डायरेक्ट सांगता तुजें नांव सांगता नोव्हेंबरा येता खंयच्या टायमार म्हाका दवर म्हगे घराको यो ना खंयचे कोडी गाडयेको जावं खंयचे कोडी मेळ म्हाका तुजें नांव सांगता एंटेनी तूं नोव्हेंबरा 25 तारखेर हांव गोंय येता खंयच्या टायमार म्हगे घराको यो हावज नंबर तूं जाणा 180 बार 190 आनी हांव मिनीन फिलीप कोस्ता म्हूण तूं जाणा म्हजे बारो भोंवपी फील जाता म्हाका जाणा तूं फील जाता कोण तुका बोकले घेयनासलो सगळ्यांक तुका सोडलो फायनली धांवलो तूं फायनली आनी तुमचे विस्वास आहा तेशेंकू जायत जाणा तशें न्ही जायत जाणा आहा एशें तोंडार एक उलयताय फाटल्यान एक उलयताय पूण हांव सदांच तोंडार उलयतां देखून म्हाका तुमची आतां बीट येयल्या तुमकां हेच करपा न्ही तुमकां बरें कोत्तो मनीस नाका वायट कोत्तो मनीस जावं आतां कोण म्हणटा हें केलां तें केलां कोण पंचायत तें दिना तें जोक मार हांव पंचायता सल्यूट मारता
घर पासून तुमकां काडून दिना जायत जाल्यार सल्यूट मारता त्या पंचायताक. ती चोत्ताय पासून जाल्लो जायत त्या पंचायताक सल्यूट मारता. यशक कोरयाय, निसणटन करयाय सारकें. कारण तांकां जाय तुमचे सगळे मनीस चोत्ताय बुत्ताय ते सगळे तांकां मनीस जाय. बरो कोत्तो मनीस न्हू गोंयकाराक केन्ना नाका. वायट कोत्तो मनीस जावो आनी मागीर प्रोटेस्ट करपा, रस्त्यार भीक मागपा, सपोर्ट करपा, वो ते पोके दूख गळोवपा तें जाय. आनी सपोर्ट कोनाकाय. पंचायतान जितली हांवें ती घर म्हणपा हांवें मोडयाय, कोणाय घर काडून दिवपा नाय दिनाकाय. हांव सल्यूट मारता तुमकां काळजांतल्यान. हें केल्या शिवाय न्ही गोंयकार सुदरपा नाय. हें केल्या शिवाय गोंयकार सुदरपा नाय. आनी हांव तुमकां सपोर्ट करता आतां. ऑपोजीट पयलीं तांकां सपोर्ट करतालो, आतां तुमकां सपोर्ट करता. कारण तांकां दीस रात एडो भोंवपा संवय जाल्या. हेगे देरां तेगे देरां तेगे देरां एडो भोंवपा संवय जाल्या. तांकां बरें सांगता न्ही आनी बरें कोत्ता न्ही तो मनीस नाका. जेन हायन बेईमानपण जाताय मनीस त्या मनशाक हांव पातना. आनी एक फावटी हांव सांगता, एंटेनी तूं मुजी बारो भोंवता तो सिलिंडर ना म्हणून लागलो तुज्या घरा सिलिंडर हाडपा पयशे दिले. 1200-800 सिलिंडर पडा 2000 दिले. प्लस कंटिन्यू तुका दोन मुजी हाडल्या. लास्टाक तूं चिकन हाड हाच्या मिनिस्टरांगे घराको पावलो. आनी खंयच्यान तुजे विस्वास दवरपाचो? आमी कितें कोणाको मिनिस्टरा कडेन पयशे घेवन आमी इलेक्शनाक बसलोले, आमगे कोश्टां घेवन बसलोले, गामवार रोयलोले. खंयचे पार्टी आमी सपोर्ट कोनासले. मिनिस्टराक 25 लाख 20 लाख घेवन आमी बसोन ते पयशे हाडटले. कोश्टां गामींचे देखून दूख जाता. जे कोण चोरयेचे तेंको जे सपोर्ट घेवन पळयताय तांकां दूख लागना. जाल्यार म्हाका केसो गरज तुमकां सपोर्ट करपाक? तुमी म्हणटाय रस्त्या कोण पळय, कोण आनी कितें केलां, कोण बीजेपी हें कोण नाका. हांव सल्यूट मारता बीजेपी गोंया आख्ख्या सत्यानाश पाड पासून कोण जाय तूं बीजेपी हांव काळजांतल्यान सल्यूट मारता. आनी यशेंच कर, सत्यानाश कर, काबार कर गोंया. हांव म्हगेलो फूल सपोर्ट करता तुका काळजांतल्यान. कारण म्हाका गोंयची वीट येयल्या, म्हाका गोंया रावपाकू नाका. गोंया येता फकत टायमपास येतलो वयतलो. म्हाका गोंयची वीट येयल्या, गोंया म्हाका रावपाकू नाका. हांवें म्हगे जल्म आयले हांवें गोंय चोयलो म्हणटे पासून सोण दिलां. इतू वीट येयली म्हाका गोंयची. जायत जावं म्हटल्यार गोंया भांगार भांगार खंयची भांगार रे. दिसा चोरी जाताय, कोणागे भुरगीं वयताय ते किडनॅप कोताय, कोणा रेप कोताय, कोण मर्डर कोताय, पुलीस बाबडे धरताय, तोंडाक काळे घाताय. आनी मिनिस्टराक फोन येयलो म्हणटा तांकां सोटाय भितर चोराय तांकां दवरताय बेदी ते आसलेले म्हण. ते म्हणटा हांवें चोरां धरले, गुंडा धरले. गोंया केन्ना सुदरपा ना आनी कोणाच्यान सुदरपाक जावपा ना. कारण गोच बेदी भायलो चोर. म्हणजे गोंयकार बेदी आसतना हें जाता. हे गोंयची मंत्री तेका धाडटाय. इलेक्शना टायमार ते तेका सपोर्ट कोताय. ना तर ते तेका म्हणटाय तुमगे पयली केस आय त्या पळय काडटलो भितर उडयतलो. त्या भियोन मागीर तेका मिनिस्टरान सपोर्ट करचो पडटा. थोडे आसाय आमगेले सारके गोंयकार म्हणटाय ते थोडेशे आसाय काळजांतल्यान सारके बरें काम करपाचें. पूण तेंकां पासून तुमी पाड घाताय. 1 डझन आंबे हाडलो आनी तितू म्हणटा एक कुसलो आंबो दवरलो 3 दिसां भितर चोवपाक गेले ते सगळे कुसताय. ते भाशी हे आख्खे गोंयकार एक कुसलो कपा जाय तर सगळे कुसताय. म्हाका नाका खंयचे मिनिस्टराचे उलोवपाक, खंयचे पार्टीचे उलोवपाक म्हाका नाकाय. तुमकां लागून आमी झगडी कित्याक उठले रे. तुमकां लागून तेका आमी कित्याक दुस्मान जातले रे. मुगे कितें प्रॉपर्टी खायली तेणी, मुगे कितें घर खायलें, मुगे कितें म्हाका दुखयलो, मुगे ओन प्रॉपर्टी आहा ती गोंया नागयल्या. गोंया हायन काबार कोन्न दी. गोंया मुगे प्रॉपर्टी हाली हांव थिंग वचोन थिंग बिजनस करतलो, फुकट करतलो, पयशे हाडी करतलो. ताका केसो गरज? तुमी पयलीं गोंयकार सुदराय. सोरमेट म्हूण हेंगे सोरो तेंगे सोरपेट म्हूण धांवनाकाय. कायद्याची कराय सारके. गोंयकारां ओद्दां रावाय, मंत्र्यां ओद्दां रावनाकाय. गोंयकारां ओद्दां एकवटान रावाय. हालीं कितें जाल्यार तुमकां ते पावपा नाय. गोंयकार पावतले. आनी केश कोन्न विस्वास दवरपाचो? आनी हांव सारको हितू जीव घातालो. हितू म्हगे टायम मेळनासलो, न्हीद जायनासलें सारकें. हितू रडटालो दीस रात गोंयकार बाबडे आमी तरी परदेसांय गोंयकार बाबडे थिंगाय. पूण तेच गोंयकारान दूख म्हणलो कोणा जाल्यार आमी कित्याक दूख घेतले?
हांव देवा वयता डेली इगोजी वयता मागोता आनी तूं घरा करो बाबा तूं इगोजी वयता म्हजी पावसात माग म्हणटा लोकांगे देरां खबर करपा सोरपीच्या हिंगा तिंगूच्या तुका पातपाय बोलाक आसता पूण इगोजी वचोन देवाक मागपा तुका जायना तूं म्हाका धाड आपणा पावसात माग म्हणून मुगे मागलो पावतले देवा दिसती पडा भले तूं म्हाका फटय देवा फटयतलो येश को तुमचे मालदिसां येताय ती येश को तुम त्या रस्त्यार कोण थोडी मोत्ताय येश को भुरगे कोणी येवन मोत्ताय आदीं हेसो दुयेंस नासलोली हेसो हें नासलोलें आमगे मनशांगे पातकां चड जाले पातकां चड जाय आमकां त्या पातकांचे पिराजीत प्राशीत भोगचें पडटा फारीकपण आमगेलें आनी देव आतां संवसारां आसतना दाखयता मुद्दोच दाखयना संवसारां आसतनाय फेसबुकाचेर करून रडलीं दुसरो मनीस चयता आवय फेसबूक उगडा आवय बायले भोंगो आवय हेजे बाड्या भोंगो आवय त्या बाबड्या घोवान चोळा आवय त्या बाड्या बायलेन चोळा पूण तेंचे मदें पर्सनल कितें जालें तें तुवें आनी हांवें चयलो ना तेंचे मदें उलोवप कितें जालें तें बायलेन कितें वायट उलयलें जाल्यार पाक्को शेअर कोताय पूण घोवान ते बायले कितें म्हणलोलें कित्या लागून घोव बायलां मदें झगडी जाली तें दाखयनाय घोवान आपण कितें उलयता तें दाखयना पूण बायल उलयता तें तुमी दाखयताय आनी शुटींग करून फेसबुकाचेर धाडटाय तूं बरो तरी सारको डिसेंट आनी रेस्पेक्टाचो मायन पायन देख रितीन तुका वाडयलो घोव जालो जाय तूं एक बायल मनशा गेलो पिल्लू आसतना तूं गाळी मात्तें नाक जालोलें शेअर कोचें नासलो थिंग पब्लीक आम व्हॉट्सॅपाचेर फेसबुकाचेर चयताय ते मनीस येवनाय घोव आनी बायल त्या रूमा आसलोलीं आनी घोवान शुटींग काड बायले गेलें पब्लिका मुखार कॅमेराची आपूण बोर उलयला हांव येस नो आनी कितें कितें उलयला पूण तें बायल तूं गाळी मारपा ते भाशेन करपा बायल हितू कित्या चाळवली ती बायल कांय म्हणून हितू जाणां गोवांगी बायल हाय त्यो कित्या येनाय पूण तुवें पयली बायले जायत कितें दुखयला आसलें देखून ते बायलेन रागा बारा उलयलां आनी तेच टायमार ती व्हिडियो केला तुवें कितें म्हणलो तेंय दाखय आमकां तेची उस्तोरीन ती बायल वायट जावं कोण जावं पूण तुमगे पर्सनल तें घरान दवरपा जाय संवसारा मुखार न्ही तिगे भयणीन ते भाशेन केलें घोवागे घराको गेलो हाती ते गेलें वायरल केलें तुका बरें दिसता आसलें हें केल्ल्याच मापान केल्ल्याकूच वयता हांव वायट म्हणा तुका म्हाका देखून जाय जाणांनी दुखयला जावं चेडवां बायलांनी दुखयला पूण हांवें केन्ना ते बायलां चेडवांगे तोंड एक घान तेक घान तेंगे नाक जालोलें तोंडान उलयलें जाय तें केन्ना शेअर केलो ना कारण तेचे उस्तोरीन आमकां जल्म हाडलें तेचे उस्तोरीन पिना कोण गोंया म्हणटा थोडीशी पिताय पूण लंडन अमेरिका सगळे हांवें ती पिताय एन्जॉयमेंट पार्टी ती सगलो संवसार लोक पिता पूण तुवें ती पिल्लू आसतना व्हिडियो करप न्ही हो सारको न्ही एक रस्त्यान बेबद चलोवन साक गाडी मारीतय जा तुमकां पूण त्या बेबदे खबर आसना कोण उलयता सोर उलयता दुस दीस हांवें चल्ल्यार त्याक बाबडे खबर आसना आनी त्या बेबद्या तुवें गाडी मारली जाल्यार तुका आनी त्या बेबद्या वेल्यू कित्याक तुवें बेबदो जालो तेच्याकूय ती बायल ती बाबडी पियोन तेणी उलयलां त्यो म्हाका संवसारा धाडा एडिटींग केलें कोण हेजे बोली तेजे बोली आनी एन्जॉयमेंट जाताय गोंयकार आनी तुमी पळय एडिटींग पळय कोताय न्हू तें व्हडलें माल दिसान देवा गेलें तुमी चोयन नेग्लेक्ट करपा जाय इग्नोर करपा जाय आनी एडिटींग करपा जायना ती बाबडे कोणागेली भयण आसतली ती कोणागे बायल वो तेका भुरगीं आसतलीं तुमी तेंगे संवसार पाड घाताय तुमी संवसारा मनशां फटयत पूण देवा केन्ना फटोवपा जावपाना देखून हें सगलें बंद कराय कोणाय घरां केस्तां जाताय तें गायलें तो लियो दे चिंचिनियाक लावाच हड्डो लंडना सावथ हॉल रावतो ताका खूद आपणागे पोणा पूण दुसऱ्यांगे पोटा दुसऱ्यांगे पोस्टींग घाता गांवां कितें शेजार झगडटाय तेंगे व्हिडियो काडप फेसबुकाचेर घायला खंय आनी कितें जाता तें काळें थिंग घायल आरे तूं थिंग पोटा गेलो हा मरे 15-16 वर्सां तूं थिंगा जगमा ती आज बुसांक गोंया पांय दवरलो ना पयलीं तिगे फॅमिलीक पळय थिंगा आनी मागीर दुसऱ्यांगे पोस्टींग घाल हें बरें न्ही लोकां चाळयन घालपा लोकांगे नांव पेडा करपा बरें दिसत तुका तुका तें बरें दिसता सावूद भलाकी आहा तुका खुशाल आहा तूं कांय खुशाल ना
देखून देवान तिगे ते फड्ड्या केस बसून येयले लोकांगे पाड घालून फड्ड्या केसो येयले तिगे जायती रिकॉर्ड आहाय म्हाकोडे तशें घाटला जायती रिकॉर्ड आहाय पण आतां तशें उलोवप वचना पूण हांव तुका सांगना कोणें तुका धाड जाय तूं ते फेसबुकाचेर घायनाका तेंक सांग तूं म्हाका धाडटाय ते तुमगे फेसबुकाचेर घालय पूण तूं तेश करून घात न्ही तेका लागून ते तुका धाडटाय आनी मागीर ग्रुपां हितू तितू घाताय एक चिंत बाबा आपणा एक व्हडलें 25-26 वर्सां चेवड आहा हालीं आपणागे दूख केदो त्रासां पडटा ती सांगूंक जायना हालीं गोंयांत तो तें खंय त्रासां पड खंय कितें जालें तिगे चेडवागे कोणेंय घायलें जाल्यार तेदो तुका सारको राग येतलो दुसऱ्यांगे घालपाक तुका हांस येता न्ही तिगे धुयेगे घायले जायत तुका तेदो राग येतलो मनीस केदो चुकोता कितें जाता तें कोणाचें सांगूंक जायना मनीस संवसारा येता आसतना गिन्यान आख्खें घेनूय ना ही घेन शिंकता ही घेयनू जाता हें सगळें दुसऱ्या मदलें कोण हें जाता आनी तुका वायट म्हणा पूण एग्जाम्पल दिता तुका हांव दुसरे कितले तुका फ्रेंड जावं धाडल्या घायनाका आपणागे रेस्पेद मान सांबाळ ते कित्याक धाडटाय तुका कित्याक तूं कोणागेलें कितें घाता तेका लागून ते तुका धाडटाय तूं आनी चिंत ना फाटल्या फुडल्या पाक्क घायलें तुका और दिसता आवय म्हाका जाय ते व्यूज येताय जाय ते लायक येताय जाय ते कोताय पूण त्याची मनीस तुका पळय चोयताय न्हू तितू त्याची मनीस फाटल्यान तुजी खबर कोताय पयट कितें जावं खबर कोताय तुजें तूं रस्ताट मरे म्हूण तूं कोण कोणालें कितें कितें नाक जालें हें घात न्हू तुकाय धूव आहा तुकाय बायल आहा थिंग ना येयले थंय व्हडले फ्लॅट गेलो आहा सगळे कॅमेरा घायले बायल खंय वयता भुरगीं खंय वयता ते चोवपाक भायले आख्खे तुका इतू दुबाव आहल्या तूं थिंग कॅमेरा कित्याक घायले एश करून ते तुका दुबाव आहा लोकांगे पाड घायले म्हणटरी मागीर तें गुणान तुजेर येता आनी तुका वायट उलयना पूण स्वता तें सांगता सत सांगल्यार तुका राग येता सत सांगल्यार राग येता कोणागेलें जावं केन्नाय पर्सनल कोणागे जायना केसता गोंयकारां सगळ्या मदें जाताय सगळ्या मदें पूण तेगे पर्सनल काणी फेसबुकाचेर लोकां मुखार नांव पेडा करून फायद ना तूं मागीर गुन्या मुगो समज चूक जाली म्हणटलो पूण तुजी चूक जाली आख्खो संवसारान तो विडियो पयलो संवसारान तो एडिट केलो थिंगा तुमकां कितें उमेद येता आवय बायलीन एशें केलें तेशें केलें आनी ते बायलेन म्हूण तूं चोयलें मागीर थोड्या दिसान ते म्हणटा आपण कितें केलो तें रॉंग जालें दिसोलें ते बायलेन जीव दिलो जाल्यार जीव कोणाक गेलो ते बायलेचो पूण तूं म्हाका संवसारान नांव पेडा केलें तेगे भुरगीं तो आहा जायती भुरगीं वाडोन काजरां जालीं वो काजार जालीं तेदो घोवागे फामील कितें चिंततली हांवें तिगे मागीर केसर ये म्हूण हें तुमी चिंतताय तुम कोण धाड मरे ओगे राय डिलीट करयच हांव डिलीट कोता हांव शेअर कोना केन्ना कोणा कडेन जाय जाय भुरगीं कोण काजार जाताय गोवा डायवर्स दिताय कोणा दुसऱ्या बली वयताय आनी कितें कोताय मोग जालो म्हणटाय मोग केसलो तुम खूद तुमगे घोवागे मोग आसना दुसऱ्यांगे कुंपारीगे मोग जालो दुसऱ्या बली वयताय तेणी चड म्हणटा तिसऱ्या बली वयताय तिसऱ्यान चड चवथ्या बली वयताय जावं तुमकां आनी थिंग बॉम्बे रेड लायट एरिया कितें डिफरंट आहा रेड लायट एरिया आनी तुमकां सेम डिफरंट ते सेम मॅचिंग तें डिफरंट काय ना मागीर म्हणटाय तुमी आपणें शुटींग आमकां काडलें आतां तुमी काडटाय तुमी वायरल कोताय आनी भुरगीं मागीर वायरल कोताय आनी मागीर तुमी दुसऱ्यांक विना कोताय एशें कोनाका चित्याय क्रिस्ती धर्मा मनश तुमी मायक पाय कितू दूख जाता तुमकां दूख जायना तुम मायक पाय कितू दूख तुका भाव आहल्या भावा कितू लॉज गांवां भोंवपाक आवय आपणागे भयणीगे आसले हे तुम चिंत्याय रे तुम कितलो जाण कितें जाण तुमकां फायदो ना सांगून आनी म्हाका सांगून आतां न्ही वीट येयल्या ही मॅसेज दिता तुमकां हांव फामिली मद्द पयलीं जाल्यार तुका लॉस वो तिगे भयण कोणागे घरान गेले त्या घोवागे फॅमिली वता तिगे भयणी लॉस तूं म्हटलें आपण केलां तूं कित्याक पळोवना पूण तें जायना तुम संवसारान कांय चयलो ना तुमकां ते मोबायल मेळ्ळे आतां सगळें मेळ्ळा देखून तुमकां तें इजी जालां आनी मागीर तुम थोडी हाय ती माय पायस गुन्या कोताय अरे मायक पाय खबर आहा तूं केसो हाड ती कोत त्यो मायन पाय तुका मोबायल दिला बरें पास जाला आपणें चेडूं 11th पळा 12th पळा 10th पास जाल्यार मायन पायन दिला पूण माय पायचो पळयता तुमी केसो हें कोताय ती नाटकां थोडे मायक पाय ते मोबायल उजार कोताय आनी मागीर त्रासां पळय म्हणटरी गोंयच सीएमा वखमान करले सरकारा वखमान कोतले पूण पुलीस वखमान कोतले तुमी खूद मोबायलाचेर डेट मानूय तेन्ना पुलिशी सांगून वचनाय सर
आपूण आज डेटी वयता दोंगरार वयता जिलां वयता कावेलस वयता आनी खंय वयता थिंग कितें जालें जायत तुम गोंय सरकाराक मान कोताय बीजेपीन केलें म्हणटा कितें जालें बीजेपीन केलें कितें जालें पुलिशेन केलें हा तुम एसो आर्ट कोताय थिंग सांगोनी त्या पुलिशीक तुमचे बोले गोटे पळय तें सा कायद्यान गोटा तुमकां देवा गे पनिशमेंट फारीकपण तें तुमकां जाय जाणांक माय पाय आसताय आपणा जाय थिंग आपणा फॅमिली मध्ये काजार कोताय भुरग्यां तुमकांय सांग आतां माय पाय पळय आसताय आपणा जाय थिंगा भुरग्यां काजार कोताय तुमकां जाय थिंग भुरग्यां तुम काजार कोताय जाय तुमगे भुरग्यां भायलिगां परदेसांत जोडून धाडटाय तेन्ना तुमगे भुरग्यांक घरां दोन तुमी भायर वचोन तुम भुरग्यांक कित्याक पयशनाय तेन्ना तुम कित्याक काजार कोनाय तेका भुरग्यान आपणा हातपांयचेर उबें रावपाचें नवरो आपूण सोदपाचो आनी तेका काजार जावपाचें तुमी कोण तेका नवरो सोदपाक तुमी कोण जेन्ना भुरगें 21 वर्स जाच आदीं लोक त्या चेडवाक गळ्याक घायलो आसता आनी चाई माय पायच्याती आसता 21 वर्स जाले ती गळ्याक चाई घाताय 21 चाई ती चाई कित्याक घाताय शेवतो ती चाई माय पायच्याती आसता 21 वर्स जाच्या आदीं ती माय काण 21 वर्सां ते चेडवा हातीन दिता गळ्याक घाता जावं चेडो जावं कोणूय तें आयसां तूं म्हज्या हातींतलें सुणोलें तुगे जिवीत तुंय जियेपाचें तें मागीर बरें आपणागे काम कोता खूंय कितें कोता बरो नवरो सोदिता मोगान पोटाय काजार रावपाचो तें पूण तुम कितें काय म्हळ्यार चेडवाची आड येताय चेड आपणा जाय तो सोदताय आनी तो चेड मोगी आसा तुमकां खबर आसना आनी मागीर काजार जिवितान त्रासां पडटाय तूं त्या चेडवा घरां बसय न्हिदाय आनी कामां तूं परदेसांव जोड आनी त्या चेडवाक काजार कर त्या दोना वालोर दीत तुमकां काजार करपा हुकूम तुमगेलो आनी काम करून आख्खें घर सांबाळपा हांवें एशें करून तें घराक पेडात आनी रागा जायनाका थोडी आवय बावय आहाय ती आमी गे उलोवपा ते तोंडारी उलयता हाली तुम तो काजार कोताय जाय तूं हाली काजार चेडवा जात्रे घोवागे घराक वचोन रांदून घालून तुम वसाय त्या चेडवान रांदून घालून तेगे मायक पायक सांबाळ करपा न्ही तुम वसाय आपूण सिरविदोर देणे आपूण वसाय आनी तुम जिवीत भर ते घोवागे फॅमिली तुम रांदून घाले तेंगे आख्खे फॅमिली तुम हे भाशेन तुमगे हुकुमाचे काजार कोताय जाल्यार कित्याक तुम सोयरीक कोताय तो चेडो बरो म्हूण तुमकां खबर आसता तो कितू जाणां हाडल्यान भोंवोन येयलो आसतलो तेगे माय पाय गोडी बरी आसतली पूण तो चेडो कितू जाणां हाडल्यान भोंवोन येयलो आसतलो त्या चेड्याक तुमी काजार कोताय जिवीत भर तुमी त्या चेड्या बारा भोंवनाय तुका तिगे चेडवाचेर विस्वास ना पूण लोकांचेर विस्वास आहा ते सोयरीक कोताय ते 20,000 30,000 घेताय चेड्याचे वदां घेताय आनी चेडवाचे वदां घेताय तेंक कित्याक पडना तेंक एक पाट काजार जाल्यार पाक्को तेका पयशे हाती पोटाय तें बरें चेड जावं वायट चेड जावं बरें चेड जावं वायट जावं मोडगो हेंच ग्रेस्टचे हाडल्यार जाय जाण रावताय बायलो सोयरीक करपाक एशें करून पूण ते फोटो जावं चेडवागे जावं चेड्याक गेला कितू जाण रिजेक्ट करून गेला हें चेडूं म्हाका नाका हो चेडो म्हाका नाका त्याचे रिजेक्ट केलोले तुमी एक पाटी पास कोताय आनी काजार कोताय आनी भुरग्यांगे काजार जिवीत पाड घालाय भुरग्यां हातीन दियाय जिवीत चेड जावं चेड जावं तेंच्या हातीन दियाय कारण तेंगे पातोक तुमी घेयनाकाय लायफ टायमा तुमी वाडयलें न्हू ओके लायफ टायमा तें पातोक तुमी आतां घेयनाकाय तेगे जिवीत मागीर काजार जाता डायवर्स जाता वो ते कोणाक घेवन भोंवता तें तेंगेलें तुमी घेयनाकाय एशें करून जावपा जाय मोगा बाबयणांदो तेदना स्वर्गीय राज्या पावताय तुमी नाजाल्यार मेल पासून जाल्यार तुमी स्वर्गा राज्या पावना उज्या वयताय कित्याक तुमकां तुमगेली भुरगीं शिराप घाताय हे आमगे मयन पायन आमगे काजराची आडकुडाळी पाड पडो तेका मात लागना नाका एशें करून तेंची उलयताय भले तिगे मरणा काशीचेर रोटली पूण ती शिराप घाताय तुमगे मयन पायन म्हाका त्रासांक आयलें हांव तेको काजारा पासलें हांव तेको काजारा पासलें एशें करून उलयताय इतल्यान मोगा बावडे मुगे व्हिडिओ काबार करता आनी काळजांता देव बरें करून थँक्यू व्हेरी मच कितें उलयता स्वता उलयल्या कोणा रॉंग जालां पर्सनली फोन कर उलय